गोंयांत नगरपालिका वेंचणूक वेळार जावंक नाशिल्ल्यान आतां न्यायालयान राज्य सरकाराचेर कारवाय केल्या। 11 नगरपालिका वेंचणुकेक कळाव जाल्ल्यान निर्माण जाल्ले परिस्थितीचेर उच्च न्यायालयान खर नाराजी उक्तायल्या। ह्या प्रकरणाची निमाणी सुनावणी 10 जूनाक जातली। गोंयांतले 11 पालिका मंडळाची मुजत मार्च ते एप्रिल 2024 ह्या काळात सोंपली। पूण राज्य सरकारान वेंचणूक घेवचे बदला प्रशासक नेमून 22 एप्रिलाक गोंय नगरपालिका दुरुस्ती अध्यादेश 2024 जारी केलो। ह्या निर्णया आड सितेश मोरे आनी ट्राजन डिमेलो हाणें गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयात याचिका दाखल केल्या। अध्यादेशाचे वैधतेचेर प्रस्नचिन्ह उबे करून वेळार वेंचणूक घेवप गरजेचे अशें याचिकादार म्हणटात। या प्रकरणाची जाणविकाय करून न्यायालयान राज्य सरकाराकडल्यान आणि राज्य वेंचणूक आयोगाकडल्यान प्रतिसाद मागला आणि वेंचणूक आयोगाक प्रतिज्ञापत्र सादर करपाक निर्देश दिला। मजगती हे याचिकेचेर निमणी सुनावणी 10 जून 2024 दिसा जातली आणि न्यायालयाच्या फुडल्या निर्णयाचेर सगळेच नदर दवरतात। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।